नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवान. दीप्ती नागवेकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. मुख्यमंत्री बजेट सरप्लस म्हूण सांगता ते वटेन हजारांनी गृह आधार लाडली लक्ष्मीचे अर्ज पेंडींग. 2019 सावन 4,000 लाडलींचे अर्ज पेंडींग. सरकारा कडेन फंड ना, विजय उलयलो. 5-1 वर्सां जाली डॉक्युमेंटा खातीर अर्ज पेंडींग आसात म्हूण संकल्पान प्रस्न काडिल्लो. पेंडींग अर्ज तडीक लावंक कमिटीची बसका आपयता म्हूण मंत्री राणेचें उतर. आयज गृह आधार आनी लाडली लक्ष्मी जी स्कीम हेजो जो फायदो आख्खे गोंयच्या बायलांक जावपाक लागलेलो आसा, कित्याक आमकां खरेंच खबर आसा कितें जेंकां घरान खुबशे त्रास आसता आनी ह्या पयशांचेर ते आपलें घर चलयता. बट आयज खंय तरी सांगपाक सोदता स्पीकर सर, कित्याक खुबशी केसीस आसा ज्या बायलांक आजून पर्यंत हेजो बेनिफीट मेळलो ना आनी ती केसीस पेंडींग आसा. Whether the department intend to clear such pending cases for sanctioning which are mark to the committee, if so by when they will be sanction. आमचे जे पेंडींग एप्लिकेशन आसात तरी बी हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की बेगीन कमिटीची मिटींग आपोवन तुमचे जे कॉन्स्टिट्युन्सीचे जे कितें आसा तें क्लियर करपाक. जशें आमकां फंड अवेलेबिलिटी जाता त्या तरेन आमी मागीर मिटींग आपोवन we will make sure that I will make sure that I give a written update. हो एक आमकां एक इन्सिडंट असो मेळ्ळो आसा कितें तेजेर 3 म्हयने ताका पयशे येयले आनी जेन्ना स्टॉप जाले, जेन्ना ते गेले आनी चवकशी केली जाल्यार ताका बेनिफिशरी एक्सपायर्ड ऑलरेडी तेणें जे तांकां सांगलें आसा, बट आयज पर्यंत ताका ते पयशे येयना. स्पीकर सर, परत एकदां कितें आसता, एजन्सी जेन्ना सर्वे करता, कॉम्प्रिहेन्सीव अशी सर्वे करता तेन्ना चुका घडूं शकता. तुमची जी केस आसा हांव तुमकां हें एसेंब्ली सेशन पयलींच हांव जेला कडेन, तुमचे कडेन आनी डिपार्टमेंट कडेन मिटींग घेवन ते जाग्यार घालपाचो आमी ताबडतोब प्रयत्न करतात. हेजेर आमी डिपार्टमेंट लक्ष घालतले आनी आमच्या कडल्यान जर आनी कितें जर लक्ष घालपाक जाय तुमी आमकां सजेस्ट केल्यार absolutely will accept it in a very positive manner. Yesterday Chief Minister and I argued so much, and he said it was a revenue surplus budget. Why are these pending if it is revenue surplus? अरे लाडली लक्ष्मीचे पैसे दिवपाक तुमचे पैसे जर ना जाल्यार रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आनी कसलें कितें उलयता तूं आतां सांग आतां. स्पीकर सर, हांवें हे मिटींग कमिटीची घेता, सेक्रेटरी बसल्या, सेक्रेटरीक घेवन, डायरेक्टराक घेवन, मुख्यमंत्रीक ब्रीफ करून हांवें ते सगळे कोणाची एप्लिकेशन पेंडिंगां अप्रूव करून हांव धाडून दिता. जीएमसीन बऱ्यांतली बरी वैजकी सुविधा मेळटा. जीएमसींतल्यान खंयच्याच प्रायव्हेट सुविधेक रेफर करिनात. खंयच्याय दोतोरान रेफर केला जाल्यार सांगचे, आरोग्य मंत्र्याची जाप. आमदार क्रुजान प्रायव्हेट रेफरलाचो इशू काडिल्लो. मंत्री म्हणटा आपुणूय परिस्थितीचेर पुराय सातिस्फेद ना. नवी सामग्री येतली. जीएमसीन पॅट स्कॅनर हाडपाचें थारलां. ही सगळी ultrasound, CT scan, PET scan, सगळी मशिनरी कितें आहा ती सगळी वर्किंग कंडिशन आहा. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान विचारला की गोवा मेडिकल कॉलेजान सगळे वर्किंग कंडिशन आसा काय ना. आमी जे तुमकां यादी दिल्ली आसा, आमी कांयच लिपोवंक ना, कितेंच इन्फॉर्मेशन. आमी इन the process आसा की लोकांक पयलीं 10-10, 15-15 दिसाचे वेटींग पिरियड येताले about of your MRI and other things, आनी लोकांचे MLAचे आनी रेप्रेझेंटेटिव्हचे आनी लोकांचे मॅसेजी येताले फोनार. आयजच्या दिसा आमी ते स्ट्रीमलायन करपाचो आमी प्रयत्न केले. आनी जे एनेक्शर्स दिल्या ते एक्झॅक्टली आयजची परिस्थिती कितें आहा गोवा मेडिकल कॉलेजीची ती ऑनरेबल मेंबराक हांवें प्रोवायड करून दिल्ली आसा. In this particular department, yes. And will these machines and especially PET scan, I think you have moved a note or something. ते finance तूं मातशें तेक दी. PET scan machine म्हणटाय तें important. हें PET scan machine ना जाल्यार हें कॅन्सर अर्ली डिटेक्शन जायना. मातशें तुमी तें नोट मूव जाल्यार give us an assurance when this PET scan machine will be there. CT scan तुजें मडगांव आहा. आमी आयज स्ट्रोकाचे पेशंटाक थंय आमी आमी ताका थ्रोम्बोलायज करूं शकता. म्हापश्या सारकें नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, म्हापश्या सारकें नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आमी सिटी स्ट्रोक पेशंटाक आमी थ्रोम्बोलायज करता. जे न्यू टॅक्नॉलॉजी ते तुमी उल्लेख जे ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशनान केल्लो आसा. Interventional radiology and radiology to department and रेडियोलॉजीन जे कितें आमी समजूत म्हाजी तरी आहा. आयज सगळे कडेन आमी भोंवता आनी पळयता हे वेगळे तरेन गोंया राज्यान प्रत्येक सामान्य जनतेक आमकां दिवपाची गरज आहा. सगळ्यांक खबर आसतली की ब्रेस्ट कॅन्सर हो कॉमन आसा आनी ताका डिटेक्ट करपाक मशीन म्हणटात तें मेमोग्राफी. जीएमसीन एकूच मेमोग्राफी मशीन आसा आनी तें जर एक्सपायरी जाली, सो रिक्वेस्ट आसा एक मेमोग्राफी मशीन जीएमसीक दिवपाचें. कॉस्ट तेचो अरावंड 35 ते 40 लाख आसा. रिक्वेस्ट करता सर. Because sir, already टेंडरां काडलेली आसा आनी जे ऑनरेबल मेंबर सांगता ती खरी गोश्ट. ते आमी ऑलरेडी नवे लेटस्ट मशीन घेवपाचे ऑलरेडी केल्ले आसा. ते बेगीना बेगीन आमी ते टेंडर ओपन करून आमी ते प्रोसेस कंप्लीट करून आमी ते आमी हें करता. मार्केटांत फळां भाजयांचेर पेस्टिसायडाचो वापर वाडला. केळी, आपोल, पोपाय, आंबे, चिकू वता वता ती फळां रसायनां मारून पिकयतात. कॅन्सराचे प्रकार वाडल्यात. हे घातक प्रकार बंद करतले जाल्यार एफडीएचो मार्केटाचेर कंट्रोल जाय. हुस्को उक्तावन कितल्याशाच आमदारांनी असल्या ट्रेडरांचेर इन्स्पेक्शन करून धाडी घालपाची गरज उक्तायल्या. नुस्तें, भाजी, fruits, anything we find nowadays, most of these things are laced with insecticides and pesticides. And for a common, how will a common man come to know whether this, whatever we are buying, pesticides, aha, Honorable Minister should see that small strips are available in the pharmacies somewhere where we can buy them and really check. Mapusa यार्डान मुद्दम फोर्सान पिकयल्ली बनाना आमकां मेवता. आयले फिश ह्या दिसांनी in the month of June, July, August ह्या 3 म्हयन्यांक आमकां भायले फिश येता. आनी हे अशें म्हणटात की एका फॉर्मालीन लावन येता म्हणून it comes from West Bengal. म्हणजे बॉर्डराचेर तेंचो चॅक पॉयंट आसपाची गरज आसा. जे मार्केटान जे फ्रूट वेंडर्स आसा तांकां भंय ना जाला जे ओपनली ते कार्बायड म्हणटा ते बनानाज, आमच्यो पोपाय हे कंटिन्युअसली ताका लायता आनी सगळ्यांच्या फुडल्यान लायता. कितलेशेच व्हिडिओ फाटल्या दिसांनी आयल्या. We have these permissions been given for chicken, mutton, beef stalls. I am talking specially the meat stalls. Is there any monitoring being done post giving the license as to how they are disposing of that waste? Because invariably we have them throwing the waste here and there in the stealth of the night. With random checks, I think then we can, and surprise checks. दिसभराच्या विसवा उपरांत पावसाचो परत नेट. भारतीय हवामान खात्याचो गोंयाक 18 आनी 19 जुलयाक परत रेड अलर्ट. सीजनल पावस 93 इंच पार, सरासरी परस 52% मायज. अरिश्टकालीन यंत्रणेची लोकांक शिटकावणी. पावसान फूग मारून झाडां पडप, पालसणां, घरांचे पारे कोसळप गोंयभर चालूच. हवामान खात्यान 18 आनी 19 तारखेर गोंयाक रेड अलर्ट दिला, जाल्यार 20 ते 22 जुलय मेरेन ऑरेंज. आपत्कालीन यंत्रणेन लोकांक सादूर रावपाक सांगला. गरजे शिवाय भायर सरचें न्हय म्हूण शिटकावणी. मजगती MES कॉलेजीचे नेटान पडपी पावसाक लागून बरेंच लुकसाण जालां. कॉलेजीचो कांय भाग कोसळपाच्या वांगडाच कितलीशींच झाडां, लायटीचो खांबो हुमटून हालींच बांदिल्ल्या शेडीचेर पडला. कोने फर्मागुडयेर सकाळीं चलत्या गाडयेचेर झाड हुमटून पडलें. देवादयेन गाडी चलोवप्याक कसलीच दुखापत जावंक ना, मात बरोच वेळ येरादारी आडखळून उरली. फोंड्या पुलीस स्टेशना सामकार आशिल्ल्या मावंट कार्मेल चर्चीच्या वण्टीचो भाग कोसळ्ळो. केरी खेडेच्यान सावयवेऱ्या वचपी रस्त्याचो भाग कोसळ्ळो. रस्तो येरादारी खातीर बंद केला. फातोड्ड्या घर कोसळपाच्या घडणुकेच्या फकत एका दिसा उपरांत मार्ले फातोड्ड्या बेरेस्तारा परतून पालसाण कोसळून रायेश हावसिंग सोसायटीच्या 3 फ्लॅटांचें लुकसाण जालें. कसलीच दुखापत ना. वेळगे, सुर्ला, तारमठ, साखळे मेन रोडार झाड कोसळून लायटीच्यो वायरी तुटल्यो. पारोड्या रस्त्याचेर उदक भरिल्ल्यान हुंवाराची स्थिती आयल्या. कोलवाळे एका पोरण्या घराची वणत फूग मारिल्ल्यान कोसळ्ळी. Bureau report, Prudent. Goa Miles गोंयकारांक काम धंदो दिता. सरकाराक टॅक्स. गोवा मायल्साच्या 1,500 टॅक्सींचेर सरकाराक 6.5 कोटी येणावळ, 1.5 कोटींचो टॅक्स. मात हजारांनी टुरिस्ट टॅक्सीवाले सरकाराक दमडी दिनात. एअरपोर्टावेलो कावंटर बेकायदेशीर न्ही. गोवा मायल्सा खातीर पेडणेकार आनी गोंयकारांक रोजगार. मंत्री माविनान डेटाच वाचून दाखयलो. ताका लागून आमच्या स्थानीक जे लोक आसात ताका लागून तांकां जे भाडें मेळना, जे आयज गोवा मायल्स हेंच्यांनी आयज सगळ्या गोंयान सगळ्याक आमकां हांगासर त्रास करून दवरलेला. ताका लागून म्हाका दिसता जो पळय कावंटर आसा गोवा मायल्साचो एअरपोर्टाचेर, तो म्हाका दिसता थंयसरलो काडपाची खूब गरज आसा एज फास्ट. आमची पोटां भरूंक येवंक ना, ताका लागून तें म्हाका आतां एज फास्ट कितें आहा तें तेजें कावंटराचेर सांगचें. खंयचे लिस्टां मोदीय वाचल्यार एंडूय वाचल्यार हितून 95% तुजे गोंयकार आसा आनी चड मेजॉरिटी तितून 80% पेडणेचे लोक आहा, मांद्रेचे आसा, दारगलचे आसा. 80% ना, तूं 80% कशें सांगता? 80% म्हाका पेडण्यानूच कितले दिले तितलेच सांगचें. आतां तुजो एक जो सदांच तूं लोकांक उलोवन दाखयता की भायले भायले हे सगळे गोंयकार, हें लिस्ट हावजान दवरलेले आसा. जाय जाल्यार I can place it on the table of the house. गाडयो गोंयकारांक दिल्या आनी भायले सगळे ड्रायव्हर बस हाडल्यात न्हू, कर्नाटकाचे ड्रायव्हर. 90% हितून गाडयो ज्यो चलता ड्रायव्हर काम ओनर जे DCO म्हणटा ते. Only 10% of the people have employed drivers. तेणी जे GST collection जाल्लें आसा 6,96,70,416 गोवा मायल्सान फारीक केला. TDS तेंचे डिडक्शन जाता आनी 1.5 करोड ते फारीक करता. आतां हे दोनी तरी एड केले जाल्यार 8.5 crore they are paying revenue to the government. 18,000 taxis जे ते आहा म्हणटा, that means I was just calculating government is losing every year around 100 crores, 90 to 100 crores. आनी गेल्या 5 वर्सांचो revenue we have lost more than 500 crores. App based taxi Mumbai airport आहा, I will give him all this record, I am placing it on the table of the house. Hyderabad आसा, विशाखापट्टणम आसा, अहमदाबाद एअरपोर्ट आसा, भोपाल आसा, app based counter at railway station हुंय हुंय आहा ते, बेंगलोर रेल्वे स्टेशन आसा, मैसूर रेल्वे स्टेशन आसा, मुंबई रेल्वे स्टेशन आहा, दिल्ली रेल्वे स्टेशन आहा. Recently there is a judgment of Kerala High Court which says they have a right. I am placing this on the table of the house. आजगांवां घर मोडपाच्या कांडान हायकोर्टान पूजा शर्माच्या अटकपूर्व जामिनाचेर निकाल राखून दवरला. सरकारी आदवोगाद सांगता ते प्रमाण पूजा शर्माच्या अर्जाचेर कोर्टाचो विचार जाला. 1-2 दिसान निर्णय येवंक शकता. पूजाक सेशन्स कोर्टान अटकपूर्व जामीन न्हयकारिल्लो. म्हयनो जायत आयलो, पुलीस अजून तिका धरूंक पावना. They made one application to consider the revision application as anticipatory bail application, and the court considered their request and heard the anticipatory bail application today, and it is reserved for orders. So in 2 or 3 days time, court will pass some order on the application. The issue was raised by the defense counsel that her custodial interrogation is not required. What was your standing? No, nobody said that custodial interrogation is not required. What we have informed the court is that in our reply, we have never said that we require her custodial interrogation, because we had already issued 41A notice. Now, law is that 41A notice is issued only for the cases where the police officer feels that there is no need of arrest. Having received 41A notice, she failed to comply with it. So therefore, we filed reply to the bail application, which was unnecessarily filed by them. There was no threat of arrest given by police at any point of time. This is what we have pointed out to the court today, and court was also inquiring about all these things. So, as of today, what is the stand of crime branch? We have put our stand on record in the reply. We have given all the details of investigation, whatever has happened, and the court will decide now the application. गोंयच्या एएनसीची ड्रग्सा आड मोठी कारवाय. 1 कोटी मायज मोलाच्या ड्रग्सा सयत रशियन नागरिकाक चोपड्या धरलो. ताचे कडच्यान 2 किल ड्रग्स जप्त. ड्रग्साचे उत्पादना खातीर ताणें खासा लॅबूय उबे केल्ले. ताका 7 दिसांची पुलीस कस्टडी पडल्या. एसपी अक्षत कौशलान रेडी विशीं म्हायती दिली. We've achieved a major success where we have arrested one Russian national who has been identified as Yuri Koritin. Yuri Koritin. From his possession we have found around 2 kgs of narcotic substance, which is valued at around 1 crore rupees in the international market. In the initial interrogation which we have conducted, it has been revealed that this person first came to Goa in 2016 and he started working as DJ at some of the prominent clubs in the Morjim Arambol area. And later on he left the DJing business and returned to Russia in 2019. Then he traveled to Thailand, where he started growing this hydroponic weed by setting up his own lab. Since it was legal in Thailand, this is what he has told in the interrogation. However, because of the lower profitability in Thailand, he shifted his base and came to Goa in 2020. He had rented out a place in Pallium in Perne, where he had basically set up a nursery kind of a facility where he was growing these narcotic substance. Candolim खुनाच्या प्रकरणांत आरोपी अरविंद पवाराक म्हापसा कोर्टान 8 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. आर्नाल्डो सुवारीस म्हणटा त्या जाणटेल्याच्या खून प्रकरणांत कलंगूट पुलिशेन पवाराक मंगळारा कर्नाटकान वचून उखलिल्लो. लुटपाच्या यत्नांतूच हो खून म्हूण सद्या मेरेन तपासाची म्हायती. एस पीन काल दिल्या, इवन पी I कडेन हांवें विचारलां, आयज हांवूय वचपाचो आहा पुलीस स्टेशनार. आनी बरी गजाल की डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिसूय आयज थिंगा येता, तांकां शाबासकी दिवपाक स्पेशली की बरें काम केलां म्हणून. लेस दॅन 36 आवर्स डिटेक्शन जालें, जे तांकां वेब कॅमानसून तेजी फेशियल इमेज मेवली. तेजे भायर जी गाडी वयतना जे वाटे वयले कॅमेरा आहा तितूनसून आयडेंटिफाय जालो एक्यूज सस्पेक्ट, आनी तितूनसून ताका धरून हाडलेलो आहा. की मोटीव बिहायंड मर्डर अशें कळोन येता की he had come from abroad, so तेजे कडेन पावंड्स ऑर कॅनेडियन डॉलर ऑर कितें ते आसतले म्हणून, आनी अशें म्हणून कळोन येता. म्हाका अनऑफिशियली सांगलेलें आहा की रॉबरी मोटीव म्हणून, पूण इन्वेस्टिगेशन is on. आमी बेश्टेच म्हणोंक शकना की मोटीव is only robbery म्हणून. So investigation is on, but थोडे थोडे खंय पयशे म्हणजे इन पावंड्स तेजे कडसून रिकवर जाल्या, म्हणजे जे कोण भुरगो तो हें घेवन गेल्लो, म्हणजे ते ताका मर्डर करून गेल्लो, तेजे कडसून पावंड्स रिकवर जाल्या म्हणून म्हाका कळोन येयल्लें. Candolim murder case update. Arnaldo Soares हेजो मर्डर केस, हेजो मर्डर जाला आनी तो एक्यूज हांगा अरविंद पवार हेका कलंगूट पुलिसांनी कर्नाटक वचून अरेस्ट केल्लो. आयज ताका पुलिसांनी म्हापशेच्या JMC कोर्टान प्रोड्यूस केलो आनी कोर्टान ताका 8 दिसांची रिमांड दिल्लो आसा. स्टुडंटा खातीर सौरभ शिरोडकार. जम्मून सुरक्षा दळांचेर वाडट्या आतंकवादी हल्ल्याचे फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन बिरेस्तारा उचेली बसका घेतली. बसकेक घरमंत्री अमित शाह, रक्षामंत्री राजनाथ सिंग, अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण, रक्षा सल्लागार अजीत दोवाल आशिल्लो. ते वटेन कुपवाडांतल्या केरण सेक्टरान सुरक्षा दळांनी केल्ले कारवायेन 2 आतंकवाद्यांक मारले. भोंवत्या सुण्यां खातीर पॉलिसी केली ती मुख्यमंत्र्याच्या राज्याक खबरूच ना. हायकोर्टाच्या ऑर्दी उपरांत पॉलिसी केल्ली. विजयान विधानसभेन सुरवातीकूच बॉम्ब घालो. म्हायती लिपोवपी अधिकाऱ्यांचेर कितें एक्शन घेतात काय म्हणून प्रस्न. मंत्री निळखंड म्हणटा पॉलिसी केल्या ती सुण्यांक खावंक घालतल्यां खातीर. आंगार येतल्या सुण्यांक उपाय करपा विशीं तरतूद करची पडटली. एक वर्स पयलीं ही पॉलिसी ऑलरेडी जाल्या. स्पीकर सर, हाजेर हांव तुजो फॉल्ट करना, हांव तुज्या ब्युरोक्रेसीचो फॉल्ट करता. 2 वरां आमी उलयले स्ट्रे डॉगाचेर आनी कितें म्हणलें आमी की पॉलिसी करची म्हणून. एक हायकोर्टाचें पिटिशन आशिल्लें, रीट पिटिशन, 23 सप्टेंबर 2022 ऑर्डर जाल्या, जंय तुमकां म्हणलें की तुमी पॉलिसी करात. मागीर तुमी पॉलिसी केली 6 तारखेक, 6 जुलय 2023, म्हळ्यार एक वर्स पयलीं. तोच मुखेलमंत्री आहा, तोच निळकंठ हळदणकर आहा, तोच चीफ सेक्रेटरी आहा आनी डायरेक्टर चेंज जाला आसत, पूण डायरेक्टराक खबर आसपा जाय न्ही speaker sir. You have to take action, you suspend the director. आनी म्हजें एक काम to be a watch dog on this government. We are talking about dogs, so I am also talking like a dog and I am a watch dog. And that is why where they go wrong, it is my duty to bark. I am not biting, I am barking at the moment. ते जेवण घालतले आनी तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची ही पॉलिसी तशी आहा, ती ऑलरेडी काल मेन्शन केल्या, पॉलिसी आहा. पूण आतां हावजान जे कॉलिंग एटेन्शन मागता ते जे कुत्रे जास्ती एग्रेसीव जाता आनी खूब प्रमाणान जाता तेंचो बंदोबस्त करपाचो न्ही, ती करपाक जाय वेगळी, म्हणजे ती तिजेरूच स्ट्रेस आहा. कितें ऍड करपाक जाय त्या पॉलिसीन जाल्यार ना ना कांय ना, ती ऍड तुवें हायकोर्टान दिल्ली आहा. स्पीकर सर, कंप्लीट पॉलिसी आहा. स्पीकर सर, हे आमचे राम भरोसे चल्ला सरकार. Will implement. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. Website, Twitter, Prudent plus app, Facebook, podcast, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.